नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हटलां की सरकारच्यो येवजण्यो आनी धोरणां तळागाळा मेरेन चालीक लावपाच्या प्रक्रियेन नागरी सेवांचो मुखेल वांटो आसा. आयज नवी दिल्लींत नागरी सेवा दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले. राजधानी दिल्लींत येवजण्यो करूं येतात, पूण पयसुल्ल्या गांवांनी फळादीक परिणाम दिवंक येतात जेन्ना त्यो येवजण्यो खऱ्या अर्थान चालीक लायतात. सरदार वल्लभभाई पटेल हांकां अखिल भारतीय सेवांचो जनक म्हणत उपराष्ट्रपतींनी सांगलें की सरदार पटेल हांणी सेवा आनी एकचाराच्या भावनेन देशाक एकठांय हाडला. Sardar Vallabhbhai Patel ji unified India politically, and as the architect of the civil services, he brought the nation together under a shared spirit of service and unity. Many of the civil service IAS, IPSs are serving that state only. This is where the integration of the country is getting strengthened. 3 दिसांच्या जर्मन भोंवडेर आशिल्ले संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज दनपारां बर्लिनाक पावले. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री सिंग हांणी म्हटलां की म्युनिक सावन बर्लिनाक वचपाच्या वेळार तांकां जर्मन वायुसेनेच्या खाशेल्या विमानांतल्यान सेवा मेळ्ळी. बर्लिनांत पावतकच तांचो लश्करी भोवमान केलो. ताचे आदीं आयज श्री सिंग जर्मनींतल्या म्युनिक शारांत पावले. ह्या भेटी वेळार तांणी आपले जर्मन समकक्ष बोरिस पिस्टोरियस आनी हेर वरिश्ठ फुडाऱ्यां कडेन द्विपक्षीय उलोवणी करून दोनूय देशां मदली रणनीती, संरक्षण भागीदारी आनीक घटमूट करपाचेर भासाभास केली. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज भारताचे महान आध्यात्मीक गुरू आदी शंकराचार्य हांकां तांच्या जयंती निमतान आदरांजली ओंपल्या. आदी शंकराचार्य हांणी सामाजीक सलोखो घटमूट करपा खातीर देशभरांत संस्था उबारल्यो ज्यो आयज लेगीत पिळग्यांक मार्गदर्शन करतात अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हटलां. प्रक्रिया उद्योगा खातीरची उत्पादन संलग्न उर्बा म्हळ्यार PLI येवजण ही भारतांतली अन्न प्रक्रिया वाठाराच्या उदरगतीचो एक मुखेल चालक म्हणून उदेला. वाडलेल्या विक्रेक उर्बा जोडून ह्या येवजणेन गुंतवणुकीक चालना दिल्या, उत्पादनाची तांक वाडयल्या आनी भारतीय अन्न उत्पादनाची जागा संवसारीक पांवड्यार घटमूट केल्या. मूल्यवर्धन, सूक्ष्म, लघु आनी मध्यम उद्योगाचो सहभाग आनी बाजरी आधारीत उत्पादनाचेर भर दिल्ल्यान सर्वसमावेशक विकासाक हातभार लागला. देशभरांतली घरगुती LPG पुरवण सुरळीत आसा आनी देशभरांतल्या खंयच्याच LPG वितरका कडेन पुरवठो खंडीत जाल्ल्याची म्हायती मेळूंक ना अशें सरकारान सांगलें. मंगळारा नवी दिल्लींत अस्तंत आशियांतल्या हालींच्या घडामोडी विशीं आंतर मंत्रालयीन म्हायती दितना पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयातली संयुक्त सचीव सुजाता शर्मा हांणी सांगलें, आंतरराष्ट्रीय बाजारांत कच्चें तेल आनी LPGचे दर वाडले तरी सरकारान LPGची घरगुती पुरवण कसलोच खंड पडनासतना सुनिश्चित करपाचो यत्न केला. भारतान टांझानियांतल्या दार एस सलाम हांगच्या श्री हिंदू मंडळ रुग्णालयाक 2 टन जीवनावश्यक वैजकीय साहित्य पावयलां, जाका लागून उदेंत आफ्रिकेंतल्या देशां वांगडा भलायकी सेवा सहकार्य अदीक घट करपाची भारताची मानवतावादी मजत आनी वचनबद्धता अदीक घटमूट जाल्या. संस्कृती मंत्रालयाचे सचीव विवेक अगरवाल हांणी ग्रेटर नोयडा हांगा 2024-2025 वर्साचो भारतीय एपिग्राफीचो म्हळ्यारूच पुरालेखनाचो अभ्यास करपी शास्त्राचो वर्सुकी अहवाल जाहीर केलो. मंगळारा सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत संस्कृताय मंत्रालयान सांगलां की ह्या अहवालांत देशभरांतल्या एपिग्राफीक वावराचो व्यापक नियाळ दिला. ह्या कामांत शिलालेख सोदून काडप, दस्तावेजीकरण करप, व्याख्या करप, तिगोवन दवरप हाचो आस्पाव आसा अशें मंत्रालयान सांगलें. ही आसा एक कळवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं कोंकणी वृत्त निवेदक घेवपाचे आसात. ते खातीर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें आसा. पिराय 21 ते 50 वर्सां आसूंक जाय. ह्या पदा खातीर 17 मे 2026 मेरेन अर्ज करपाक मेळटले. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क करचो. खेळ IPL क्रिकेट सर्तीन आयज हैदराबादच्या राजीव गांधी आंतरराष्ट्रीय स्टेडियमाचेर सनरायझर्स हैदराबाद आनी दिल्ली कॅपिटल्स ह्या पंगडां मदीं खेळ जातलो. हो खेळ सांजे 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.